आयकोत येयल्ले आसा. एक बारीकसो घडणूक मनान येता. तो जेन्ना IITन शिकतालो, IIT मुंबय, तेन्ना ताजे जे कलिग जावन आशिल्ले आनी स्टाफ, एक बारीकसो प्रोग्राम IIT मुंबयन घडोवन हाडलेलो. आनी लंच ब्रेक जेन्ना पडटालो पळय तेन्ना सगळे जाण मेशान वांगडा येवन जेवणाक बसताले. आनी ह्या वेळार सगळ्यांक सोडून तो सेक्युरिटी गार्ड जो जावन आसा, जो IIT मुंबयचो सेक्युरिटी गार्ड जावन आसा, तेज्या वांगडा बोल्लो लंच ब्रेकाक. आनी गेल्या वर्सा जेन्ना ताका श्रद्धांजली दिवपाक आनी मान दिवपा खातीर एक मेमोरियल सर्वीस IIT मुंबयन ऑर्गनायज केल्लो, तेन्ना होच सेक्युरिटी गार्ड मान बागोवन ताच्या दुकानी दोळे आशिल्ले, मात तो फुडें सरलो आनी ताणें डायरेक्टराक विचारलें आपूण वचोन ताका रिस्पेक्ट्स, म्हाजो फायनल रिस्पेक्ट्स आनी श्रद्धांजली दिवंक शकतलो काय. आनी तेन्ना ताणें ही घडणूक सांगली. मॅन विथ अ डिफरन्स, लीडर विथ अ डिफरन्स, एन अ कॉमन मॅन विथ अ डिफरन्स. हे विचार आमच्या युवकांमध्ये आयज येवपाची गरज आहे.